Thank you all for covering the same and giving it to the general public of Kalagut and the surrounding villages. As आमचे press conference because of the disaster management. आता disaster management कालागुटान खूप झालेले आसा. काल एक आंबो पडलो, 4 गाडयो तेज्या पोनाक पडल्यो, मागीर 2 घरां मोडली आमचे सायडीक, उदक बसता सगल्याक. सो ते पासून आमी आतां पंचायतीन डिसिजन घेतलें की फाल्यांच्यान आमी कम्युनिटी सेंटर आमचो पुरबावडो बोडकोवडाशीं थंयसर आमचे एक डिजास्टर मॅनेजमेंट टीम आसतली वीच इज हेडीड बाय अझरुद्दीन आनी सालीस. हे 2 जाण आमचे ते आसतले फ्रॉम 5:30 or 6 o'clock सांजच्या दिसा अप टील द नेक्स्ट डे टील 8 o'clock. ते कितेंय तरी प्रॉब्लम जाय जाल्यार ते कम्युनिटी सेंटरार वचप आनी तांकां मेळपाचें. आतां तितूर आमी कितें केलां, आमी एक JCP दवरल्या. आमी एशली ताका रिक्वेस्ट केला की सांजच्या दिसा हाडून JCP दवर म्हणून, आनी कितें रातचें कितेंय प्रॉब्लम जाले जाल्यार आमी फटाफट तितूर वयतले. आतां अबावट 10 कामदार आसतले आमचे लेबर्स, आनी सालीस तो आपणाची एक्सो मिशीन घेवन मिशीन घेवन ती झाडां भायर कितें पडटा जाल्यार ते कातरपाक ते रातचे रात वचून ते काम करतले. मागीर हांवें आमचे कडेन 3 कॉन्ट्रॅक्टर आसा. एकलो मोरजकार म्हणून, दुसरो राजेश आनी तिसरो लुईस कायतर. तांकां एका वाड्याक 3 कामां दिलेलीं आहा. मोरजकाराक 5 कामां दिलेलीं आसा. सो तांकांय आमी आमचे फोनाचेर मेंबरांक तांकां दिल्या. आनी कितेंय जालें, वाव कोणें चोक जालो कितें जालें जाल्यार तेणेंनी ते नितळ करपाचें म्हणून इमिजिएटली वचून. आतां तुमच्या माध्यमांतल्यान आतां लोकांक सांगूंक सोदता, जर तर कितें तुमकां प्रॉब्लम येयलो जाल्यार ह्या फोनाचेर नंबराचेर तुमी फोन करपाचो. 80-877 88-547 हो डिजास्टर मॅनेजमेंट फोन नंबर. सो केन्नाय कित्याक आमचे ते हे सगळे वर्कर्स कम्युनिटी सेंटरान आसतले. तितूर ते रातचे न्हिदतले तितूर रावपाक तितूर सगळे तितूरूच आसतले. इवन आमचे ड्रायव्हर, आमचो एम्बुलन्स ड्रायव्हर डॅनिस, इवन ट्रॅक्टर पासून आसतलो. कितेंय प्रॉब्लम जालो जाल्यार ते ओडपाक पासून तो डॅनिस म्हणटा तो आसतलो. आमचे एम्बुलन्सूय आसतले तितूर. ते सगळे आमी वी आर वेल प्रिपेर्ड फॉर दिस डिजास्टर मॅनेजमेंट फॉर अनदर 6 days एज पर द IMD रिपोर्ट वीच इज गिवन इन द आमकां न्यूजाचेर येता. सो ते पासून आमी हे फावटी प्रिपेर्ड रावल्या. सगळे पंच मेंबर म्हणून लागले आमी प्रिपेर्ड जावया आनी लोकांक हेल्प करया. बिकॉज लोकांचो आमचेर विश्वास आसा. सो आमी आमचो विश्वास लोकांचेर दाखोवंक जायो आनी हें अशें काम आमी इमिजिएटली करपाचें. कित्याक नाजाल्यार हे आमकां बुडटले. आनी आमी काम चालूच दवरलेलें. एक 20 लाखाचें आमी काम व्हडल्यो व्हांव नितळ केल्या, सगळे व्हांव. सो फकत हांगासर गांवांतलें उदक वचोन ते व्हांवान वयता आनी व्हांवानसान आमी ते दर्यान वयता. सो हेजो प्रॉब्लम ना. फकत कितें जालें, पावस देरेपेत येयलो आनी सगळे चुट्टां हे ते ब्लॉक जाले आनी तशें फ्लडींग जालें मातशें थोडे सुवातेर. लायक चर्चेशीन एक जालें, पंचायतीशीन जालें, बागान जालें थोडे. सो अशें म्हणून आमी ना म्हणना, थोडे फ्लडींग जालेलें आसा. पूण ते मागीर कितें तोंडाशीन चुट्टां बट्टां गेलेलीं ती काडली आमी आनी तितूर ते आमी सांकोवपा नितळ केल्या. पूण एकूच मागता हांव लोकां लागीं, आमचो हो फोन नंबर आसा. ते फोनाचेर तुमी हो फोन अझरुद्दीना लागीं आसतलो आनी तो होल नायट तितूर आसतलो. कित्याक केन्नाय तुमी ह्या 6 दिसां प्रॉब्लम आसत. आयज ते 29, फाल्यां ते 29. सो हे आमी क्लिनिनेस करपाक आमी रेडी आसा. परतो एकदां सांग नंबर. फोन नंबर 80 परतून सांगता 80-877 88-547. रायट. हो आमचो डिजास्टर मॅनेजमेंटाचो
फोन नंबर आनी ह्या फोन नंबराचेर मातशें लोकांनी सांगपाचें आनी सगळे 5 मेंबरांनी आमकां तेंको दिलो म्हणून आमी चडांत चड देव बरें करूं म्हणटात. आनी आमची 2 घरां कोलॅप्स जाल्या, एक नायकवाडो आनी एक उमतावाडो. तांकां आमी 25-25 हजाराची चॅक दिवपाक केल्या, कित्याक कडेन ते आपणाचें थोडें घर तरी सारकें करपाक, बिकॉज दीस इज इट इज इन द बजेट ऑफ द पंचायत. कोणाचें घर तरी मोडलें जाल्यार ताका 25,000 आमी इमिजिएट रिलीफ दिता, रायट, अंडर नॅचरल कॅलॅमिटीज. आनी आमच्या 5 मेंबरांनी कितें उलोवंक जाय?